Christianity is the best religion to mankind. Humanity. कोडागो मडिकेरीच्या अँड्रिना डिसोजाक आदल्या हप्त्यांत रुपये 25,000 आमी हातांतर केल्ले. मेटल शिटीन बांदिल्ले घर तांचे जावन आसले वीज अवघडा वरवीं आदल्या म्हयन्यांत मेच्या 14 तारखेर तांचे घर आनी घरांतले सर्व वस्तू नाश जाल्यात. घरचे मनजाती उज्यांत जळोवन मेल्यात. अवघड घडतना घरा कोणी मनशा नातल्यान मनशा जिवाक बादक जावना तरी प्रस्तुत हे कुटुंब सर होगडावन आसा एक जालां. अँड्रिना बाई कॅन्टीन चलयता, तिचो पती रिक्षा ड्रायव्हर, तांकां इस्कोलाक वेचे दोग ल्हान चेरके भुरगे आसात. आमी प्रचार केल्ल्या व्हिडिओंत ह्या कुटुंबाची परिस्थिती समजून आमच्या थोड्या दानी अभिमानिनी सडीत तोडी कुमोक ह्या कुटुंबा खातीर ह्युमॅनिटीक धडून दिल्या. त्या ऐवजाक आनी थोडो ऐवज कुडसून ह्युमॅनिटी संस्थेतर्फेन परत ह्या कुटुंबाक रुपये 70,500 आमी हातांतर केल्यात. अशें ह्या कुटुंबाक ह्युमॅनिटी संस्थेतर्फेन रुपये 1,00,000 हातांतर जाल्यात. ह्युमॅनिटीज संस्थो असो मंगलोर उडपीन तरी पयशिल्या मडिकेरींतल्या क्रिस्ती कुटुंबाकी ल्हान कुमोक हांगा तोन मेळ्ळ्या. ह्युमॅनिटीज संस्थो ल्हान तरी कर्नाटक राज्याच्या कोनशा कोनशाक जातकात पळयनासतनाय ह्युमॅनिटीज संस्थो कुमके हात दिवनूच आयला. हे सदन करूंक कारण जाल्ले आमच्या सर्व दानी अभिमानींक परत हे पोटी आमी देव बरें करूं म्हणटा. ह्युमॅनिटी संस्थो आनीकी व्हड मापान वाडो आनी समाजांतल्या आनीकी जायत्या गरजेवंतांच्या कुमकेक पावो अशें आमी आशेतां. ह्युमॅनिटी.